Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 João, obesbor 8, वोळ 12. जेजून नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हळें, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तीं काळोखान चलची नात, पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. जशें आमकां आमच्या संवसारीक जिवितांत चलपाक उजवाडाची गरज, तशीच आमकां आमच्या आत्मीक जिवितांत वाडूंक देवाचे उजवाडाची आनी ताच्या उतराची अदीक चड गरज आसा. देव उजवाडांत आसा, तशीं आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसतलीं. ही जेजूची उतरां आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आपयतात. आमच्या जिवितांत जेजूचो उजवाड आमी घेवन ताचो आमी सदांच पाटलाव करुया. एक बरें जिवीत आमी ह्या संवसारांत सारुया. देवाच्या उजवाडान आमी चलता म्हूण आमी गीत गावया, आमी चलता. सगळी खुशाल जावया, एकामेका पळयात. देवा उजवाडान आमी चलता, काळोख पयस करता, रागात विस्ताक आमी la
प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देवा उजवाडा आमी चलता खातीर एखादी एक व्हडल्यान ताळ्याची भेट देवाक व्हडल्यान Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Hallelujah. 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 हालेलुया João, Obesvar 4, बोळी 25. जेजूसी येवन एके बायलेन ताका म्हळें, मेसियास म्हणगे क्रिस्त येवचो जाल्लो म्हूण हांव जाणा. तो येतलो तेन्ना आमकां सगलें सांगतलो. सर्वेस्परा आमच्या दुनिया तुज्या असलो देव वयर सर्गी आनी सकल संवसारांत आनीक ना. तुज्या करारार तूं सदांच विस्वाशी आनी सगल्या काळजान तुजे मुखार चलतल्या तुज्या सेवकांताय तूं दयाळ आनी मोवाळ. तुज्या पांयशी आख्खी प्रितूम आपली मान भागयता. तुजे सारको देव ना आमकां ह्या संवसारांत. तर ह्या वेळार जेजू क्रिस्त देवान पाठयलेलो मेसियास म्हूण मानून घेवन ताका मान आनी दिनवास दिवन आमी गीत गावया. येसू मसीह. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया. स्वर्ग आनी संवसार दोनी तो पातक्यां खातीर संवसार आयला. कुशोला मेला आनी पुनः जिवतलो. हीच मेसाया ताची सारको आनी कोण आसा. तेरे जैसा कोई नहीं. तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाई ज़मीन. यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे जैसा है कोई नहीं. तेरे चरणों में झुके आसमां और महिमा गाई ज़मीन. गाए हमारा
हालेलुया. Hallelujah. सगळे आमी बसूया. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 13व्या विस्वरांतल्यानी पयले वळींत आमी आतां वाचूंक सुरू. हालेलुया. आमचो विशय जावन आसा रिपेंटन्स. मन बदलात, जिवीत बदलात, स्वर्गीच्या. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान 13व्या विस्वरांतल्यान हांव वाचतां. सगल्यांनी चीत दिवन आयकुचें. थोड्या गालिलेकारान मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बैलांचें रगत एक केलें. ते विशीं थंय आसलोल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परती पाल दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणें भोगचें पडलें. देखून सगल्या हेरांक गालियेलकारांक परस हे गालियेचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता कितें? हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सालोमाचो गोफूर पडलो तेन्ना जीं 18 जाण मरून गेलीं तीं जेरुजाल्यांत रावतल्या हेरां सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगतां अशें न्हय. पूण तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. तुमी जिवीत बदलिना जाल्यार जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. देवाचें उतर हें भुरग्यांक अदीक बरे भशेन समजावंक इंग्लिशीन वाचता. Luke 13 verses 1 onwards. One day some people told Jesus about the Galileans when Pilate had killed in the temple, mingling their blood with the blood of their sacrifices. Jesus replied, "Do you think that these Galileans were worse sinners than all the other Galileans because they suffered this? I tell you, no. But unless you change your ways, you will all perish as they did." And those 18 persons in Siloam who were crushed when the tower fell, do you think they were more guilty than all the others in Jerusalem? I tell you, no. But unless you change your ways, you will all perish as they did. And Jesus continued with this parable. A man had a fig tree growing in his vineyard, and he came looking for fruit on it, but found none. Then he said to the gardener, "Look here, for 3 years now I have been looking for figs on this tree, and I have found none. Cut it down. Why should it use up ground?" The gardener replied, "Leave it 1 more year, sir, so that I can dig around it and manure it, and perhaps it will bear fruit next year. But if it doesn't, you can cut it." देवाचें उतर. असो दुसरो भाग हांवें वाचूंक ना कोंकणीन, तो वाचता आनी तुमकां समजतली. आनी तांणी वोपार तांकां सांगली, कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोळ्यांत एक आंजिराचें झाड लायलें आनी ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतोल्यांक म्हणलें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या आंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळोना. म्हणटूच तें कातरून उडय, बेश्टेंच कित्याक स्वाद आडयता. पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनिया, हें आनीक एक वर्स आसूं दी. ताच्या मुळाक आळें काडून ताका हांव सारें घालतां. घोडयेक ताका फळ जायत ना तर मागीर खातोर. देवाचें उतर. हे वाचपान आमी मुखेल वळी पळयल्यात आनी थंयसर आमकां एक खास वड मेळ्ळा. हांव तुमकां सांगतां, तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी
तशेंच मरतल्यात. तुमी जिवीत बदलिना जाशात तुमी तशेंच मरतल्यात. लास्ट मागीर 5:13-5 सांगता, हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण तुमी जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हांवें कांय सांगोंक ना तें तुमकां, पूण हांवें पवित्र पुस्तकांतल्यान ह्यो वळी वाचल्यात की ना, आनी तुमी कितें आयकतात, कित्याक जेजून ह्यो वड सांगल्यात तांकां. जेजू थंयसर तें उलयता, आनी जेजू कितें उलयलां, जिवीत बदलिना जाल्यार तुमी तशेंच पातकांतूच मरतल्यात. कितें? तुमी तशेंच पातकांतूच मरतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. इंग्लिशीन भुरग्यां लागीं विचारता, वॉट इज रिपेंटन्स? रिपेंटन्स म्हणल्यार कितें? रिपेंटन्स म्हणल्यार कितें? The simple meaning of repentance is to change your mind. Repentance is to change your mind from unbelief to belief. Repentance is to change your mind from unbelief to belief, from earthly things to heavenly things. Repentance English उतर जावन आसा, ते मन बदलप त्या उतराचो अर्थ जावन आसा. रिपेंटन्स इंग्लीश उतर म्हणल्यार आमी आमचें मन बदलूंक जाय म्हूण सांगता देवाचें उतर. कितें सांगता? आमी आमचें मन बदलूंक जाय. हांव आतां मारगांवतान कुरपावाडो आयलां. प्रेज द लॉर्ड. तुमी तुमच्या घरांतावन एक कॉपेलांत आयल्यांत. घरा कडच्यान कॉपेलांत येवपाक कोणें सांगलें तुका ती वाट दाखयल्या, ओ तूं ती जाणा? तूं ती जाणा. आनी ती कित्याक लागून जाणा? कित्याक देवान आमकां चिंतूंक गिन्यान दिलां, बुद्धी दिल्या, जाणवाय दिल्या. दर एक मनशाक बुद्ध आसा, जाणवाय आसा आनी गिन्यान आसा. जें गिन्यान आनी जाणवाय आसा ताका लागून तुमच्यांनी चिंतूंक जाता, आनी तें चिंतपाक लागून तुमी हांगासर आयलेत की ना? प्रेज द लॉर्ड. रिपेंटन्स म्हणल्यार तुज्या तकल्यान भितर एक बेजो आसा, एक मेमरी आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका बेजार बी येत जाल्यार सांगाय तुमी आतां. कित्याक आतां चडशे थिंगा आमगे भाव हे ड्रायवींग कोताय, मोटर चलयताय की ना? मोटर चलयताय ते, स्कूटर चलयताय ते. आतां जेन्ना मोटर चलोवपाक ते मोटर स्टार्ट मारल्यार ते मोटर आपणूच मार्गांव वयतली? ताका कितें करूं पडटा? ताका अशें करून हुंच्यान वचपाक जाय, एश दवर तेश दवर, ते स्टेरींग घुडावपाक जाय न्हू. ताचें स्टेरींग म्हणल्यार समजता न्हू? तें स्टेरींग, ती गी आहा ती तेची तुमी हे वटेन ते वटेन घुडावपाक जाय. ते मोटर आपणूच घुडायता वो तें कोण घुडायता? जो कोण ड्रायव्हर आसा, जो कोण तें मोटर चलयता तो ती स्टेरींग घुडायता. येसो न्हू? वॉल्त आसल्यार तो स्टेरिंगाचेर वॉल्त मारता, आनी हुंचे वचोन जाल्यार लेफ्टान घेवपाक जाल्यार तो लेफ्टान घेता. हे सगळें मोटर लेफ्ट रायट उजव्यान दाव्यान हें मोटर घुडायता. हो मनीस कित्या वरवीं ताचे तकलेन जें गिन्यान आसा, ताचे तकलेन जी जाणवाय आसा, ते जाणवायेन तें तो मोटर चलयता की ना? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग में जाती है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग में जाती है. अरे दूर दूर तक जाती है. अरे कैसे अद्भुत गाड़ी है, अरे कैसे अद्भुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर शैतान है तो गाड़ी नरक में जाती है. ड्राइवर जोरी शैतान असल्यार गाडी इफेरनांत वयता.
ड्रायव्हर जोरी जेजू वाचल्यार स्वर्गार वयता. प्रेज द लॉर्ड. जशी संवसारी गाडी चलोवपाक आमचे तकल्यान गिन्यान उरता आनी ती गाडी घेवन तूं मारगांव वयता, पणशे वयता, इस्कलान वयता आनी हे वटेन भोंवता फिरता. कित्याक तुजे भितर एक जाणवय आसा. यू हॅव द नॉलेज, यू हॅव द विजडम हाव टू ड्रायव्ह अ कार, हाव टू गो वेर एंड वेन. प्रेज द लॉर्ड. आतां मन बदलप ओ मन म्हणल्यार तुज्या मनान जी जाणवय आसा ती कसली जाणवय आसा. म्हाका खबर ना तुज्या मनान केसो जाणवय आसा ती. तुज्या मनान केसो जाणवय तुज्या मेमरींत, तुज्या तकल्यांत, तुज्या हड्ड्यांत भितर केसली मेमरी आसा, कसली जाणवय आसा ती तुमी दवरेकली जाणाय. प्रेज द लॉर्ड. ती जरी संवसारी जाणवय आसत जाल्यार तूं संवसारी कामां करूंक पावता आनी संवसार तुजो देव जाता. ती जरी आत्मीक तुजी जाणवय आसत जाल्यार आत्मीक तुजी ग्रेस्काय जाता आनी सर्गीचो बाप तुजो बाप जावंक पावता आनी त्या बापाक तूं ते जाणवाये वरवीं वळखोंक पावता. समजता कितें. आतां तुजें मन बदलप म्हणल्यार जी तुजे भितर देवाची ओळखीची जाणवाय ना ती तुवें आतां ह्या उतरा वरवीं देव तुजे लागीं आयज सांजेर उलयता तेन्ना दवर एक रितीन उलयता, मिसांत उलयता, तूं बायबल वाचतना उलयता, तूं देवाचीं गितां गायतना आयकतना देव तुका संदेश दिता. तो संदेश तुवें तुजे तकलेन रेकॉर्ड करूंक जायो आनी ते वरवीं तुजे जिविताची गाडी तुवें चलोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आतां कितली जाण देवाच्या उतरान जिविताची गाडी चलोवंक सोदतात. सगळीं आमी देवाच्या उतरान जिविताची गाडी चलोवंक सोदतात की ना. जाल्यार सगळीं आमी देवाच्या उतरान जिविताची गाडी चलोवंक सोदतात जाल्यार देवाचें उतर आमी आमच्या हड्ड्यांत, तकलेंत, आमचे मेमरीन तें बरोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तूं म्हाका बेजार बेत जाल्यार सांगाय हांव. कित्याक मन बदलप म्हणल्यार हे भाशेन आमी कितें चिंता उलयता ताचे विशीं आमी आतां मन बदलता. या रिपेंटन्स मिन्स चेंज ऑफ मायंड फ्रॉम जे भाशेन रेल्वे स्टेशनार आदीं जी भाव भयणां मडगांवां तुमी स्टेशनार वयतालीं, गाडयेर वयतालीं, वालांकनी वयतालीं तेन्ना एकूच पट्री आसताली, एकूच ट्रॅक आसतालो. हालेलुया. आनी तो एकलो पोर्टर म्हणल्यार तो मुखार वयतालो आनी ती चाय घेतालो आनी ती ट्रॅक चेंज करतालो थिंगा सिग्नलाक वचोन. वय की ना. गाडी ते रेलीचेर येवपाची तो ए रेलीर घालता. हालेलुया. तो चेंज करता तें. ते वटेन वचपाची ती हे वटेन हाडटा गाडी. प्रेज द लॉर्ड. आतां इतलीं वर्सां जल्माक ठावन पर्यंत आमकां देवाच्या उतराची सारकी खबर ना, सारकी म्हायती ना, सारकी जाणवाय ना. देखून आमची गाडी त्या संवसारी ट्रॅकाचेर, त्या संवसारी वाटेनूच ती चलत आसा आनी आमची दुर्दशा, आमचो इबाड जायत आसा. पूण देवाक व्हड आर्गां दिवया. कांय यादनीक मुखार सरले, ब्रदर मुखार सरले, पवित्र आत्म्यान तांकां मुखार काडले आनी तुमी आतां मुखार सोडली. तुमची जी गाडी संवसारी ट्रॅकार आसली ती आत्मीक ट्रॅकार हाडूंक तुमी आतां सोदता. गाडी तुमगे संवसारा ट्रॅकाचेर दवरूंक जायी वो आत्मीक ट्रॅकार हाडूंक जायी. हालेलुया. जरी कोणें तुमकां गाळी मारली गरजे भायर, वो कोणें तुमकां अपमान केलो गरजे भायर, कोणें तुमगे दुखयलें गरजे भायर, तूं अशें म्हणटा ताका अगो सायलन्स दवर. तूं ताका सायलन्स रावता. तूं ओगो रावता ताका. ओ फट्ट करून ताका जबाब दिता. दोळ्याक दोळो दिता आनी दांताक दांत दिता की ना. उतराक उतर दिता की ना. पत्त्याक पत्तें दिता की ना. तूं कर तें, हांव करना तें, तुका जाय तें तूं कर. म्हाका सांग आमी उतरांक उतरांक डाक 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 पूण एकामेकाच्या शेवटीत रावता की ना. दीस इज कॉल्ड एन ऑटोमॅटीक मोड. आमी जल्माक ती आयज पर्यंत 60 वर्सांची, 25 वर्सांची, 20 वर्सांची, 15 वर्सांची जालें आनी आमगेलो तो ट्रॅक आहा तो चेंज आनी करूं नाका. ताका तो ऑटोमॅटीक मोडान गेलो आहा आनी डप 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 कितें जालो आमकां उलोवपाची कितें जाल्या. आतां ते उलयताय ते खंयसो उलयताय, तकलेसो उलयताय की ना. हालेलुया.
सी मुगे मायन पायन म्हाका इस्कलान गायलो कॉलेजीन गायलो कोर्स शिकयले जायते जायते बरे बरे वस्तू शिकयले ताणें म्हाका जायते बरें शिकयलें तुमगेली आवयन बापायन तुमकां बरें बरें शिकोवप दिलें बरें बरें कोर्सीस दिले जायतें दिलें पूण आवय बापूय एकूच दिवपाक फाटीं उरलीं आनी चुकलीं ती कित्याक तेंकोड तें नासलोलें आमकां हुश दितलीं ती प्रेज द लॉर्ड देखून सगळें ताणें आमकां दिलें पूण कोण परी चिंतूंक जाय तें मात्र आमकां दिवंक ना प्रेज द लॉर्ड हो संवसार आमचो जियेता तो एक चिंतनाचो संवसार Our world is a world of thoughts and full of thoughts and full of thoughts. Hallelujah. Hallelujah. Brother, एक sequence दिता इतलें ये बेजान आसा इतलें ये तोकल्यान आसा कित्याक आमगेलें टॉपिक आसा मन बदलात जिवीत बदलात हालेलुया हें मन बदललें बगर जिवीत कितें जावपा ना आख्खें जिवीत चलत तें कित्याचेर चलता तोकलेचेर मनाचेर ह्या मना हड्ड्यां भितर कितें आहा गिन्यान आसा येस नो नॉलेज आसा की ना ही नॉलेज हें गिन्यान ही बुद्धी आमची कितें चलयता जिवीत चलयता ह्या हड्ड्यांची बुद्धी आहा नॉलेज आहा जाणवय आहा ती कोणा चलयता म्हाक चलयता हालेलुया जाग जाताय तुमी न्हिदताय मातशी जागृताय येता तुमकां मन बदलूंक आधार मेळटा तूं तुका शिकोन घे तुजी स्टडी कर तुजी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तूं कितें उलयता कोत्ता तितलेंच आनी कोण प्रॉम्प्टींग आनी समज तुका घोवान एक घाडी मारली हांव कितें वांकडे उतर मारलें आतां हो फादर हिंगा कोपलाक वचोन तुका सांगता एशें म्हण गो तेशें म्हण गो म्हूण तियात्रां आनी हेळांत आदले तेंपा प्रॉम्प्टींग दिताले तेशें करून हो प्रॉम्प्टींग दिवपा येता तुमकां थिंगा तूं उलयता तें कोण प्रॉम्प्टींगाचें उलयता वो तूं उलयता तें तूंच उलयता हें उलयता तें हुंय आहा तुका हें उलोवप Very nice. तोकलें आहा म्हूण कोणें आन्सर इज वेरी नायस तूं कितें उलयता तितलें हुंय आहा तुजें तोकलें आहा प्रेज द लॉर्ड Praise the तें Lord. प्रॉम्प्टींग दिवपाक कोण भोंवता तुका म्हणजे तूं तोकलें आहा तें तूं कितें कोत्ता तूं तोकल्यां जरी बरें आहल्यार तूं कितें उलयतालें तूं तोकल्यां फाड आहल्यार तूं कितें उलयतालें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. जितलें तुवें पाड उलोवपाक लागलें म्हणटकच हेची तकली पाड जाणवायन बोल्लो आहा जितलें तूं बरें उलोवपाक लागलें म्हणटकच तुजी तकली बरें हान बोल्लो आहा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मन बदलप म्हणल्यार पाड आहा तें सोडटाय आनी बरें आहा तें कितें कोताय हांव पातकी सर पदवीदार देवाक मागीर अरे आं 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 कितें बरें तें वायट आदारून आनी वायट आहा तें कितें म्हण तुमी वायट आदारून सो ही उतर जेन्ना तुमी ती मिसार बी मुट्टे जाणा चत्र आयदोरे कित्याक आमी सामकी वंदे मातरम हें जालें वंदे एक्सप्रेस गाडी जाली म्हणटा आसतना ती रोजर करता आसतना स्वतमतान देवाक सोरपत बापा सोरकान प्रित्म्याचेर वचना राज्य जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुता आरे खंय वयताय राजधानी एक्सप्रेस जाल्या प्रेयरू तुमी चिंताय एसो कितें जालो आहा सेटअप जाला हालेलुया Yeah. भुरग्यांनो एक बरो आतां आमी एक सिक्वेन्स शिकया इन्फॉर्मेशन क्रिएट्स थॉट्स म्हणून जातालें भुरग्यांच्यांनी Information creates. इन्फॉर्मेशन क्रिएट्स थॉट्स क्रिएट्स वर्ड्स जितली उतर उलयताय ती तुजे भितर इन्फॉर्मेशन आहा डेटा आहा तुवें हुंय आपणायल्या हें डेटा हिंग बोलतें हे कंप्युटराचें हिंग रेकॉर्डिंग केलें तें तुवें तें हुंयसून रेकॉर्डिंग केलें तुवें अशें करून हांव येयलां हे ब्रादर येयले फादर येयला आनी तुगे तकलेचें बरयलें तेंटें हें तकलें आहा तितलेंच हुंयसून येयलां एवरीथींग दॅट इज इन युअर मायंड इज एंटर्ड थ्रू युअर 5 सेन्सीस हें मुगे टॉपिकूच तुमकां सांगपाचें हाव टू कंट्रोल द सेन्सीस जितलें तुजे तकल्यान हड्ड्यान भरलो आहा तितलें हे 5 विसव्यांतल्यान तुवें भितर घेयलां टिवीचेर जेन्ना तूं चोयता तें हिंगा रेकॉर्डिंग जाता की ना
कानान जें कितें आयकोता हिंग रेकॉर्डिंग जाता की ना, दोळ्यान जें कितें चोयता हिंग रेकॉर्डिंग जाता की ना. तुवें बरें चोयलें जाल्यार कितें रेकॉर्डिंग जातलें, पाड चोयलें जाल्यार कितें रेकॉर्डिंग जातलें, बरें आयकलें जाल्यार बरें रेकॉर्डिंग, पाड आयकलें जाल्यार, तुवें वायट उलयलें जाल्यार, बरें उलयलें जाल्यार, म्हणजे लोकांक न्ही तुमी ब्लेम कोनाकाय, जबाबदारी कोनाकाय. तेका लागून हांव गाडी मारतां, तेका लागून हांव सोर पितां, तेका लागून स्टॉप दीस. हालेलुया. Hallelujah. हांव म्हाका लागून ह्यो सगल्यो सुबेरबाय करूंक पावलां. प्रेज द लॉर्ड. Lord. कित सोयरोना येताय तुमी, शिंताची येताय, तूं कोत तितलेंच कोणा लागून कोत तूं. ना थोड्यांक जड जालें म्हणून हांव म्हाका गुन्यांव, तूं तुजें गुन्यांव करूंक सोदता. तें टॉपीक आहा, हांव जितलो तूं गुन्यांवकार म्हूण दाखयता, तुजो गुन्यांव म्हूण आसतलो तितले पावटी हें संधान, हें रिपेंटन्स, पातकाची दूख मोठी तुका समजतली. आनी जितले पावटी तुका गुन्यांवकार कोना, तुका जबाबदार कोना, तुका लागून हें सगळें म्हाकाच लागून हें सगळें म्हजे भितर हें जालां अशें तूं म्हणना, तितले गोटी तुज्यानी जिवीत बदलूंक जायना. ते शिराबाई आतां सांगता, तुमी तशीच मरतल्या जिवीत बदलिनात जाल्यार. इफ यू डोंट रिपेंट एंड चेंज योर मायंड, चेंज द बिलीफ्स ऑफ योर मायंड दॅट यू हॅव रिस्टोर्ड लॉंग बॅक when you are a small kid and you are growing in the college, in the school, in the society, you have recorded lot of stuff inside of you which is not a good stuff, very bad stuff. And because of that bad stuff, your language has become bad, your all actions have become bad, deeds have become bad, and because of that you are likely to go towards death. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हणले तूं गेल्या बरो, आमगे सशी कोण नाकाय तूं गेल्यो, तूं आमकां सांगो तेंची सगळें आमकां बरें सांग रे, कितें मिलाग्रें कितें जाता तें सांग रे, कोण थिंगा बरें जालो म्हणून सांग रे, असो सांग, तूं आमकां चेंज करपाक सांगोत नाका. हालेलुया. Hallelujah. पूण टॉपिकू दिलें न्हू तेणें तशें. मन बदलात, जिवीत बदलात, पातकांची दूख दवरात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. भुरगें न्हू, हांव तुमकां 5 वस्तू दितां आनी 5 वस्तू म्हाका इंग्लिशीन सांगात. फर्स्ट इज एक्झामिनेशन. से दॅट. Examination, कंट्रिशन, contrition, रेजोल्यूशन, resolution, कन्फेशन, confession, सॅटिस्फॅक्शन. satisfaction. एक्झामिनेशन, Examination, कंट्रिशन, contrition, रेजोल्यूशन, resolution, कन्फेशन, confession, सॅटिस्फॅक्शन. satisfaction. तुमगे जोरयेन हांव मन बदलूंक, रिपेंटन्स करूंक सोदतां, हांव चेंज जावपाक सोदतां. हांव अशें म्हणना तुका, तुजें तोंड बदल म्हणना, तुजे दोळे बदल म्हणना, तुजी आख्खी बॉडी बदल म्हणना. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमी तोंड बदलूंक, बॉडी बदलूंक सारकी एक नंबर म्हणल्यार मेकअप मारपाक, सालुनान वचपाक आनी कितें कितें आमचे कुडी अजनेर करपाक नायस कोराय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण हिंगा हांव आतां भायलो मनीस इतलो मुखार बदलला, भायलें रूप जें चेंज, इतू फिजिकल बॉडी आमी बरी सांबाळल्या, पूण तो भितरलो मनीस आहा तो, हालेलुया, Hallelujah. म्हज्या बारोबर एकलो भाव येयला आनी तो म्हाका सांगता, हे वायट कोताय त्या संवसारांत, दुसऱ्यांक त्रास कोताय, दुसऱ्यांक लुकसाण घालताय, दुसऱ्यांक पातकां हाडटाय, दुसऱ्यांक घात कोताय, दुसऱ्यांक चोत्ताय, नागोयताय, फटयताय, आनी तरी आसतना खंय ते बरे अवांतार भोंवताय. तेंच कित्याक पाड जायना अशें म्हणटा म्हाका आतां क्वेश्चन घायलें ताणें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. केन्ना चोय व्हडलीं व्हडलीं घरां आहाय तशीं मडगांवच्यान आमगे ते सायडीक व्हडलीं व्हडलीं घरां आहाय, त्या घरान कोण रावनाय, नोळ्यांची बरीं चोवपाक गेल्यार काय बरीं दिसताय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ही घरां न्ही भायल्यान चोयल्यार कितें दिसताय सारकीं बरीं, पूण तुम जरी मातशें लिसोण लायक आनी तेजे पाडसाचे वसाय, भितर पोण नाही पडटाय ती चोय थिंगा, कित्याक तेजे वांशे आनी त्यो पाटयो सगळें कितें जालो आहाय, पिडास जाल्याय, कुसमेल्याय. पूण भायल्यान नोळ्यान बिश्टेन तेका बोंद दाखोवन दवरलां आनी तें बिश्टें बरें दिसता. प्रेज द लॉर्ड. पूण भितर वचतो घरांत आनी चोवपा आसतना सगळो पाटोस भितरल्यान काबार जाला, कित्याक नोळ्यांचेर शोध आहा तेका,
पूण तें घर घोट्ट जाल्यार ते मोदरां मेत आहा तो घोट्ट आसूं जाय त्या घराचो. हालेलुया. कांय सांगना आमी सारकी भायल्यान सकसकीत दिसताय पूण भितर मोदरां मेत सारको कुसम्यान गेलो आमगेलो. कांय जायना तुमकां. तुमकां दिसता तुमगे मोदरां मेत बरो आहा म्हणून भितरल्यान मुग्या की तो कुसोन गेलो आसलो. हालेलुया. Hallelujah. सारको पिडार जाल्लो आनी ते म्हणलें हे hey Opsanvi, you look so nice at this age. You looks very handsome. तूं बरो उठ्ठा धांवता एक्टीव आसा. काल 5 जाण कोण बेंगलोरसून येयले मुगे वळखीचे रावले आनी तो म्हणटा हे ब्रदर तूं सारको एक्टीव धांवता. आगो बाया तूं म्हाका भायल्यान एक्टीव धांवता हांव पूण भितरल्यान तुवें म्हाका चोवपा जाता. भितरल्यान हांव जाणा आनी देव जाणा. हेजे भायर कोणाक खबर ना आमगे भितर मोदरां मेत कुसोन गेला आनी गोट्टे आहा जाल्यार. पूण बायल शो करूं आमी सोदनाय. हालेलुया. वचूं बंद करूं. पूण आय एम जस्ट टेलिंग यू तूं हो शो बंद कोरे बायलो आनी भितर चकचकीत जाय आनी तें बायल्यान रिफ्लेक्ट जातलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मन बदलपाक ह्यो 5 वस्तूंची गरज आसा. एक्झामिनेशन ऑफ युअर कॉन्शियन्स. अंतस कोणाची अंतस कोणाची कंट्रिशन पातकांची दूख. रेजोल्युशन कितें घेता एकू थाराव नव्यान पातोक कोचिना. त्या उपरांत हो थाराव घेता आनी मागीर हूंय येता संदानाचो संस्कार म्हणल्यार कुमसाराच्या संस्कारान भितर सरता. पयलें तूं कांय कोणा ऐसा तो बोळे मात आसतलो हाटले निमाण दिसा रावनाकाय निमाण दिसा रावनाकाय लूट कोणाकाय हांव बेगीन येय कुमसार जावाय. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. कोणा एकल्या इंटरव्यू आहा जाल्यार ताका रातभर ते बेज पोतून चोयता कितें क्वेश्चन विचारतले वो एग्जाम आहा जाल्यार आख्खे आन्सर एशी आतून पोतून शिकताय. प्रेज द लॉर्ड. कुमसार कितू सोंपें न्हू. सगळ्यान कुमसार कितें जाला. हालेलुया. Hallelujah. मन बदलप म्हणल्यार आत्मीक वस्तूक चड गंभीरताय म्हणजे सिरियसनेस घेवप. चड सिरियस त्यो घेवप आत्मीक वस्तू. पूण आयज पर्यंत ज्यो आत्मीक वस्तू आहाय त्यो आमी सिरियस घेना. त्यो आमी बिश्ट्यो लूज सोडल्याय. तांकां आमी तितलें मोल दिना तांकां. आतां एक कुमसार. हालेलुया. आतां भायल्यान मेकअप कोत्तो स्वर्गार वतलो वो तें कुमसार सारको तें स्वर्गार वतलें. भायल्यान मेकअप कोत्तो कितू वर्स दवरतो तुका हिंगा 100 years. येस ओ नो. म्हूण 100 म्हणया लास्ट. बरें 60 म्हणया 70 म्हणया. प्रेज द लॉर्ड. 80 म्हणया. हालेलुया. Hallelujah. हें सगळें हांगा घालपाक जाय मेकअप करपाक जाय. तेज बराबरच तूं भितरल्यान बी एक आत्मीक मेकअप मार जे सासनाक तुका तोगतलें तसलें जिविताचेर तूं आयज दोळे दवर. दॅट इज कॉल्ड रिपेंटन्स. दॅट इज कॉल्ड अ चेंज ऑफ मायंड. तेकाच म्हणटात मन बदलप. देखून information creates thoughts. Thoughts creates words. Words creates actions. Actions creates behaviors. Behaviors create your destiny. Praise the Lord. इंग्लिशीन पोतून म्हणटा आनी सिक्वेन्स भुरग्यांनी आनी शिकलोल्यांनी पोतून मनान दवरची ती तुमकां एकदम आदार जातली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. खंयचे रितीन रावयताय थिंगा कितें तरी शिकोव आसाय. हे जाणवाय घेवपा आसाय. तकली त्या देवाच्या उतरान भरून येय तुमी. प्रेज द लॉर्ड. तेदून तुका मेकअप लावपाक कांय गरज ना. तुगे ब्युटी सारकी त्या मेकअपाचेर आसता आनी तें म्हणटा आगो बाय कितें सेक्रेट तुजो कितलें सोबीत कितें तुवें पोन्ने पासून आसल्यार तूं बरें दिसता. तूं फोट्टे पासून भांगार घाल जाल्यार तूं तें जगजगता. कितें कारण तुजें. म्हजे बायली सोरोपाय ना पूण म्हाका भितरली सोरोपाय देवान दिल्या. आत्म्याची सोरोपाय दिल्या. हांवूय बी वचको तुजे भाशेन पातकां म्हाका घोडटाय वायट घोडटा पूण तरी आसतना हांव हें म्हजें कोसियेंस हांव चॅक कोत्ता. दिसान दीस चॅक कोत्ता. हे तस कोणाचें हांव बसोन चवकश कोत्ता. हालेलुया. थोड सांगताय आपल्याक प्रेयर करूंक जायना ब्रदर. आमकां प्रेयर केसो प्रेयर करूंक जायना तुकडे. तूं तस कोणाची चवकशी करूंक बस आनी आख्खी रात आनी दीस पावपाना सुमानूय पावपाना तुका तस कोणाची चवकशी करपाक. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. Hallelujah. कितें उलयलां हांव तुमकडे? तुम बसून केन्ना स्वतःच कोणाक चवकशी केल्या? एक 10 मिनट केल्या? 15 मिनट केल्या? आतां म्हटली आतां शिकोया तस कोणाक चवकशी कितको करूंक जाता? देखून मोइसेसाक देवान कितू मानामें दिल्लें? 10 वय ना. आतां हे 10 मानामें बसले आनी कितलीं जाणां खबर आहा बाय हाटू? दोतोर शिकयता ती टिचर जाणाय, भुरगीं जाणाय. हेर आहाय तेका हे 10 मानामें खबर आहा काय? प्रेज द लॉर्ड. बरी जरी तुका अंतस कोणाची चवकशी करूंक जाय जाल्यार तुवें 10 मानामें बाय देक्कोर करपाची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. पयलो मानामेंत कितें? देखून फाल्यां तूं कुमसरा वयता दोना तुवें पयलें घरा कडेन इगोजी गोयेन कांय कोणा ती येता आनी झुपकून एका एका तेला लायनी लागल्या भाशेन सोसायटीन रोखडी लायनी लागताय. जस्ट बरी करून वतस कोणाची चवकशी कर. बेगीन यो 15 मिनट यो घराका कर आनी मागीर जॉयन जा लायनीत. कांयच प्रॉब्लेम ना. बट पयलीं अंतस कोणाची चवकशी कर. तुज्या घरा कडेन रावन त्या 10 मानामेंतांचेर अशें करून त्या मानामेंत बाहेर कळपाक गरज ना. त्या मुखार दवर आनी पोळे केदना एकल्याच देवाक पोन्नीपाट सोर पदवेदार देवाक पोन्नीपाट करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या बोळान सगळ्या तुज्या मनान आनी स्वतान ताचो तुवें मोग करचो. नियाळ कर. तुवें सगळ्यान ताका पयली प्रायोरिटी दिल्या. जेजू हांवें तुका पयलीं जाग दिला म्हज्या जिवितान. मुगे पुताक जाग दिला, मुगे घोवाक जाग दिला, मुगे दुयेंसाक हांवें जाग दिला. थोड्यांको कांय विचारपा न्हू केशें सांगू बाय आनी कितें सांगता गो तुका? कितें आनी कितें सांगताली? तुका खबर ना हांव बरो ना म्हणून. जाग कोणा दिला? पयलो मानामेंता दिला वो त्या दुयेंसा दिला? ना ना ना. जी बायल जी वस्तोरी जो दादलो जो मनीस आम बरो नाय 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 आख्खे लायफ भर ती कितें म्हणटा? हांव बरी, आमगे चेडो बरो, घोव बरो, धूव बरी. आतां ही म्हणटाय तेच तकल्यान आतां चित्न उपजताय न्हू. चित्न उपजल उपरांत कितें कोताय आमी? उलयताय. हेंगे रेकॉर्डींग आहा तें आत्मीक रेकॉर्डिंगू ओ मोरना रेकॉर्डिंगू? जाल्यार तुमी हें मोरना रेकॉर्डींग आयज रातीर सोडून तयार आहा हें म्हणटा हांव. आगो बाये चेड्यागे कितें जालां भायर वचपाचें? जालें गो जायना जायना. हें खरोच जालें जायना. ती दोळे फोडटाय जायना. तेणें पयशे आयले जायना. सो तूं मरण उलयता वो जिवीत उलयता? मरण आनी जिवीत खंय आहा? मरण आनी जिवीत खंय आहा? आनी चोय बरें जालें फादर तूं तांकां सांगत न्हू दीस आनी राती. आतां ती सांगताय मरण आनी जिवीत कोणाक आहा म्हणून. समज तुका एक प्रॉब्लेम जालो म्हणया आनी तुका टेंशन जाता आनी तूं वीख पिता. आतां देवान वीख दिली तुका? कोणाकू आहा तें आतां वीख कोणाक? तुवें वचोन हाडटें म्हणजे मरण देवान हाडटा तूं मेला. आतां फादर म्हजेर रागार जातलो तेश म्हळ्यार केन्ना मिसा बी असो जाल्यार मरणाचें कोण गोड घेवन वताक येतना तेगे ओगोत येयलो देवान तेणी तेजेर धाडलें अशें कोन्न शर्मा जाताय. तेजो वचोन फादराक सांगोन सुद्दां हें सांगत तूं आनी कोण घेतलो तशें करून वीख पितलो थिंगा आनी तेकाय चान्स पडला आनी तेगे तेशें जालें फादरान सांगिल्लें न्हू एश जाल्यार वीख पिवपा दिसता दिसत तें तेशें करून. हालेलुया. जिवीत आनी मरण मुगे जिवीत मुगे मरण मुगे जिबेचेर आहा. कितें? Death and life is in the power of my tongue. Say that. Is in the power of my tongue. Death and life is in the power of my tongue. Is in the power of my tongue. Is in the power of my tongue. Death and life is in the power of my tongue. Praise the Lord. देखून मन बदल्याय मरणाची उतरां कितें कोन्ना काय उलयना काय. कश्ट भोगत जाल्या पासून जिवीत हाडटेसो उतर कितें कोलय उलयाय आनी तुमकां जिवीत मेळटलें. कोण बरो ना जाल्या पासून ना बाये
बरो नाही जाल्या पासून जेजू हांचे पासत खुर्सार मेला आनी तेचेर हांव विस्वास दवरतां आनी त्या विस्वासाचेर आनी तेज्या गायांचेर आनी तेज्या रोगताचेर आनी तेगे खुर्साचेर हे कश्ट घेवन हांव मुखार वयतां. ह्या कश्टांक आमगे घरान कसलोच अधिकार ना आनी आमगे कुटुंबा वयर अधिकार ना. त्या कॅन्सराक आमगे कुटुंबा वयर अधिकार ना. कित्याक कॅन्सराक आनी वायटाक आनी पातकाक जेजू क्रिस्तान आपल्याच्या खुर्साचेर खेळायला देखून आमी खुशाल आसा. हे भाशेन मन बदलप म्हणल्यार जिवीत बदलप म्हणल्यार हे भाशेन लँग्वेज येता. कश्ट आहाय तेका त्रास दिता घोव मारता सौर पिता पूण तरी आसतना तें कन्फेस कोना तें उचार कोना तें उचारना. पूण जेजून कितें केलां त्या सोऱ्याच्या आत्म्यांक त्या मरणाच्या आत्म्यांक कितकोन तेका खुर्साचेर आपल्या हातांनी खिळ्यांचेर खिळायल्यात त्या मरणाक ते तो मनीस उलयता तेन्ना तो अवचितूच जैतिवंत जावंक पावता. एका जिवीत बदलप म्हणटात, एका मन बदलप म्हणटात. आनी यू आर चेंजिंग युअर लायफ वेन यू स्पीक लायफ ऑन युअर टंग. हालेलुया. तुमी जिवीत बदलताय ओ ना तें सांगाय म्हाका पयलीं. कितको बदलताय? बरें उलोवन. बरें उलयता जाल्यार बरें कितें करपाक जाय? तकलें हाडूंक जाय. तकलें हाडटा जाल्यार कोणें तें शिकयत तें मनान दवरपाक जाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां आमी मातशें मुखार थोडे स्क्रिप्चर घेवन वयता फादर आनी ते स्क्रिप्चरांतल्यान आमकां कितें मेळटा तें आतां चोया. आनी बाबा वाचून घे आतां लुकाचें शुभ वर्तमान 15:20 1 ते 12 वळवास. लुकाचें शुभ वर्तमान 15:20 11 ते 32. लूक 15 11 to 32 वाच. आनीकूय ताणें सांगलें, कोणेकल्या मनशाक 2 पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचे आसले तितले एकठांय केले आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. एक बापूय आसा त्या कितली जावं पूत आसाय? 2 आसाय. एक पूत सांगता आपल्या पोट्टींतलोय दायजाचो वांटो कितें कर आपल्याक दी. आतां हांव उलयता आनी कोण ताका शिकयता ओ ते तकल्यान असो जाणवाय आहा असो मागपाची. आनी त्या मनशा भितर आहा इसली तकल्यान तेज्या आनी तें तो कितें करता उलयता. आमचेय तकल्यान अशें करून साठलो आसता आनी तें आमी बी अशें करून उलयताय. प्रेज द लॉर्ड. आतां तो दायजाचो वांटो मागता आपल्या बापाय कडेन. प्रेज द लॉर्ड. मुखार वाच. आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. तो घरांतलो भायर सरता. खंयसून भायर सरता? घरांतलो म्हणजे देवाच्या रक्षणांतलो, देवाच्या प्रोटेक्शनांतलो, देवाच्या हातांतलो, देवाचे मांडावळींतलो मनीस आतां भायर सरोन वयता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तुमचेर कश्ट जाता तेन्ना आमी असलें इन्फॉर्मेशन आहा आमकां तकल्यांत, असली जाणवाय आहा आमकां, अशेंच बी आमी बी चिंताव. हें सगळो संवसार चिंतपाचेर दल्लेलो आसा. प्रेज द लॉर्ड. तुका कोणें स्वतायलो जाल्यार तूं कोण परी तेका ताचें सोल्युशन काडटलो, उपाय काडटलो. हें तुजे तकलेचेर तुज्या चिंतपाचेर दल्लेलें आसा. प्रेज द लॉर्ड. तुज्यांनी बरे उपाय सोदून काडूंक जातात ताका बुद्ध शिकोवंक, वा तुज्यांनी पाड उपाय सोदून काडूंक जातात ताका बुद्ध शिकोवंक. हें तुजे जाणवायेचेर तुजे तकलेचेर गिन्यानाचेर दल्ला तूं कसले उपाय आतां सोदून काडटा ते. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ल्हानूच आसतना बरी जाणवाय आपणायात आनी बरी सोल्युशन करूंक तुमी पावतल्यात. बरे उपाय प्रश्नाचेर तुमी सोदून काडटल्यात. आयज आमची गोच जाली, तुमची गोच जाली. कित्याक ल्हानूच आसतना आवय बापायक तुमकां जाणट्यांक मदले पिरायेच्या मनशांक असल्यो जाणवायो मेळोंक ना म्हूण आमी असले जावंक पावल्यात. येस ओ नो? हांव कितें उलयता सत जाल्यार म्हाका सत म्हूण सांगाय, फोट जाल्यार फोट म्हूण सांगाय. हालेलुया. पूण आत पासून आमी लेट ना, आमी जाणवाय शिकोवंकूच जाय आतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. वयता तो भायर सरोन वयता. जायत पाटी इतलें आमकां दिसता हितून टेन्शन जाता न्हू, आमी भायर सरोन गेल्यार बरें अशें दिसताय.
मुखार वच कितें जाता तें चोय भायर सोन वचोन कितें जाता तें आतां आनी थंय मस्त जिवीत जेवन ताणें आपल्या गिरेस्तकायेची वाट लायली आनी ताणें सगळे उडावून उडयतच त्या गांवांत एक खोर भूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोणाक लागीं चाकरेर रावलो. हालेलुया. हालेलुया. जायती गिरेस्तकाय घेवन गेलो तो आनी तेणें चिंतलोलें एक गिरेस्तकायेन आपण कितें आसतलो म्हणून खुशाल आसतलो. तुमकां आनी म्हाकाय तशें दिसता जायती गिरेस्तकाय मेळ्ळ्यार आमी कितें आसतलें म्हणून गेले ते पटी हांव टॉक दिवन गेलो आनी सगळें सातूय त्यो कॅपिटल सिन्स कंप्लीट करूंक जावं न्हय मुशांनी पूण कुडीची वंदावण ओ गिरेस्तकायची आशा आयज फादरूय उलयला हें थोडें हांव उलयन गेल्लो भावा हिंगासर हांव गेलो मागीर त्यासा बेगीन गेलो पूण मातशें सकाळीं हांव लेट उठलो कित्याक तो आयतार आसलो आनी कोण बेल मारीत आहा घराचें टाव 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 मारीत आसा सायबा उठोवंक जायना अशें पूण 7 o'clock तो बेल मारता. आतां म्हणलें चल काडया. क्या साहब तुम ब्रेड नहीं लेता है कितना दिन हुआ 2-3 महीने हुआ तुम ब्रेड नहीं लेता है. तो आमगे पाव दिता तो भुरगो हांवें ताका 5-6 म्हयने बंद केला 4 म्हयने आतां ब्रेड नाका म्हूण म्हाका आमकां आनी हांवें ताका बंद केल्लो. आयतारा फेन तो येयलो आनी तो म्हाका विचारता क्या साहब तुम ब्रेड नहीं लेता है. नहीं चाहिए मुझे ब्रेड नहीं चाहिए. मैं गांव गया था 2 महीने रुक गया था इससे 2 महीने हांव गांवान गेल्लो आनी हांव पोत्तून येयलां आतां. ओके म्हणलें एकदम बरें जालें. ओके अभी भी नहीं चाहिए मुझे ब्रेड. आतां बी म्हाका ब्रेड नाका आम सांगलें. वचोन घुस्पल्ल्या भाशेन जाता आनी कोणूय जावं ते एकदम बरें आसताय नुस्तेकार कोणे ते हांव अशें म्हणना ते म्हज्या मोगान पडटाय अशें म्हणना बट दे आर वेरी क्लोज टू मी. ते नुस्तेकार जावं ते ब्रेड वाले जावं ना हिंग वाजताय ते जावं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून मातशें ओके अभी आई म्हणलें अरे चलो चलो तुम्हारा गिराक करने के हैं लोग वेट करेंगे आपको वस्तु ना ऐसे घूमता नहीं नहीं. मैं म्हणलें क्या हुआ ना कुछ बोलने का कितें सांगो जाय ही. हांवें म्हणलें यो चल भितर यो बस बाजू बस हिंगा कितें जालें साहब मोबाइल ऐसे ओपन करता ये चले अरे मोबाइल क्यों दिखाते हैं मुझे अभी टाइम नहीं मुझे जाने का है चर्च पे. मैं मोबाइल ओपन केलो ये क्या मालूम है ये कितने खबर आहा तुका म्हाका चात्तो प्रेज द लॉर्ड हांव चोय सिंतीत दरे वो घर झाट त्या दोना हो देंव सारकी करून तेणी वळ आहा तेन्ना चोय आपोण पासो दिता भितर प्रेज द लॉर्ड. तूं म्हाका चातोली हो ब्रेड घेवन येयला तूं कितें प्रॉब्लेम जालो प्रॉब्लेम म्हाका कांय जालो ना पूण आत कितें करून देंवचार येता चोय प्रेज द लॉर्ड. आस ग्रीड पयशांस भांगरास मातशें तुमशेण काण गेलो हांव त्या दिसाक प्रेज द लॉर्ड आनी सकाळ फुडें देरान टेस्ट येयला तो मोबायल दाखयता ब्रदर आनी सांगता ये क्या है अशें म्हणटा क्या है बोलिए क्या सांग म्हाका कितें सांग तूं सांग. आनी एक पिक्चर दाखयलें ये क्या है हांवें म्हणलें हें सगळें भांगार मरे हें गहना है सब. मैं गांव गया था गांवांक गेल्लो आनी थिंगा हम खुदाई कर रहे आमी हें फोंटाले थिंगा आमी बाट गेलां पोन्नेलें कोणा गेलें कितें घर गेलां आनी कितें कोताले फोंटाले आनी ती फोंटा आसतना ताका एक आंड मेळ्ळा भांगराचो. हालेलुया. आनी ती पिक्चर काण आनी तें थिंग हितू कितें आनी तें पाट्यान आल्टण येता भायर कित्याक हांव तांकां सगळ्यांक क्लोज आसता नुस्तेकार जावं ते आमगे पोदेर येता तेका वो दुसरे सगळे येताय तांकां ते वेरी क्लोज कित्याक हांव तांकां उलयतां देवाचे खबरो बी येयले उपरांत आनी मागीर साहब मुझे बेजने का है म्हाका तें विकपा जाय तो म्हाका सांगता मी लाया हूंय उदर बाहर हाय म्हणजे अंदर भितर आणाक तें थिंगा आसूं आतां मोबायल तो म्हाका कितें सांगता ओडेस्केल आहा तें आतां भांगार प्रेज द लॉर्ड कितू केलं आहा तें ओडेस्केल आतां तो सांगता तें तूं घे आनी आपल्या म्हणटा तो कितें दी फो 30 लाख दी ते उरलो सगळें कितें करूं तूं तुका दवर. हांवें सांगलें ये मेरा घर देख ये हमारा सब ये प्रॉपर्टी देख आनी तुका दिसता हें घर हें सगळें चोयले उपरांत म्हाका आनी कितें जाय म्हूण तुगेलें म्हाका सांगलें हांव एक हुपट्यान पासूं आसल्यार म्हाका हें तुगे भांगार कितें म्हाका नाका तूं तें घेवन पोत्तून वच. आनी हे भाशेन 4 ते 10 दीस पोत्तून सतावपा लागलो आनी लास्टाक सांगलें हें म्हाका नाका
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सांग एक सेकंडाक तूं ग्रेस जावपाक शकतालो हांव न्ही म्हणजे हे इतले भांगार घेवन तें आतां पासून आहा तो मोबायलाक तुमकां फोटो मार जाय ते फोटो आहाय मगो सगळे त्या भांगराचे आनी ते कितें केलें तेणें तें हितून भितर तें बोल्लो आहा एक हितेशें तें कोडोयन बोल्लो आहा तें भांगार आनी अरे ये कैसे निकाला रे सब आपने ऐसा न एक चिसल म्हणजे कितें हें गेलां चिसल गेलां आनी तें फोरपून फोणून कितें केलें तेणें तें काडलां आनी थोडें काण हाडलां अशें करून गुंटलून बांदून हाडलां. हालेलुया. देखून हांव सांगता तुमकां कांयच तुमी असल्यो वस्तूंनी असली भांगराच्यो शिंगराच्यो आशा गरजी भायर दवरूं नाकात. प्रेज द लॉर्ड. आजी बी हांव आदोगादा बरी आसलो ती खबर हांव दुसरी पाटी सांगता कित्याक मुखेल कितें आहा तें सांगता. हालेलुया. कोण एकल्याक लागली प्रॉपर्टी विकताय what is crores 250 crores. Praise the Lord. हांव म्हूण तें म्हाका मेळटा काय म्हूण सगळें टॉक दिवपा वयता तशें थिंग कितें रेडी जावन रावता. परीक्षा जावपाक हांव तितून पडटा काय म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. चोतराय दोऱ्याय हे वस्तूंची मातशें मुखार या बाबा वाज. तेन्ना तो वचून त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतांत दुकरां चोरूंक धाडलो. जितलीं जीं भाव भयणां हे भाशेन जिवीत काडूंक सोदताय सगळें आपणो संवसारी प्लेजर मौज मस्ती करून आतां फादर हांव भायर रावन आयकलें लास्ट हाचे विशीं तो उलयतालो. एक्सेसीव ग्रीड फॉर सेक्शुअल प्लेजर इज कॉल्ड लस्ट. इनऑर्डिनेट डिझायर फॉर सेक्शुअल प्लेजर इज कॉल्ड द लस्ट. इश्पा भायर कुडीचे मौजेची लिंगी संबंध जोडपाची मौजे इश्पा भायर जी ओड येता तेका आमी लास्ट म्हणटा. आशा म्हणटा कुडीची वंदावणीची आशा. आनी हे पातकां इतलें व्हडतें आनी पातोक भोव हें तें पाड पातोक तें हेर पातकां जाता चोरी जाता पातकां कुडी भायर जाता प्रायड जाता भायर जाता पूण एकूच पातोक जाता तें कुडी भितर तुजें जाता. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी हें मंदीर आमच्यांनी बसटावंक जायना. कितेंय भांगर आनी रूच आनी कितेंय मेळत जाल्यार हे मंदीर सुरक्षीत बरें सांबाळूंक जाय. कित्याक ह्या मंदिरांत जो श्वास ओरोमाक देवान घातलेलो तो मातयेच्या हितून फुकलोलो तो आपल्या भितर आसलेलो जीव तो प्राण जो देवा भितर आसलेलो तो पवित्र प्राण तो सुपिरियर व्हड तो प्राण तो जीव देवा थंय आसलो तो स्वर्गीचो प्राण हे संवसारी मातयेन घातलो आनी तो मनीस जीव प्राणी जालो आनी बसोन आसा ताचे भितर हो देवाचो प्राण हे देवाचें भांडार हे देवाचें भांगार भितर आसा तुजे. जेन्ना ही मंदीर बसता तेन्ना हो प्राण दामोन उत्ता छेपोन उत्ता तो श्वास सोडूंक जायना तेका कित्याक तुका एक खुशी दिल्या. यू गॉड हॅज गिवन युअर विल अ फ्री विल. यू कॅन डिसायड वॉट यू वॉन्ट वेदर यू वॉन्ट गुड ऑर बॅड. यू कॅन डू इट द वे यू वॉन्ट इट बिकॉज गॉड हॅज गिवन यू चॉयस अ फ्री चॉयस. देवान तुका एक खुशी दिला एक चॉयस दिला. बरें आनी वायट तें तुवें सोदून काडपाचें तुका असलें ताणें रोसला. देवान इतलो सत्या दिल्या देखून देवान इतलो तुका फ्री सोडला देखून हांव म्हजें कुडीचें जाय तें करूंक पावता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एक घडी भर उबी रावया. थँक यू जीसस. हालेलुया. प्रेज यू जीसस. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I-23 आमी बाबा कळटा जाल्यार ते गायतले. हांव सुरवात करता आनी I-23 गीत आमी सगळीं सांगातान गावया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Patkarinath budon sharant vodli patakina
जेवणा वस्त्रान पातीन तुझ्या पाया पडली आपले पातळ रोडून मोगा परमोड सगल्या परसिने तुझो सोडून मोग केलं पात्या पातकिणीच्या मोगारिष्टा जेसू आमच्या जीवित बदल आमचे जीवित बदल आमचे जीवित बदल पात्या पातकिणीच्या मोगारिष्टा जेसू आमचे जीवित बदल आमचे जीवित बदल पवित्र आत्म्या आमी तुफानाक सांपडलीं आसा ल्हानपणी आमचे तकल्यांची जाणवाय आमी आटापल्या ती आमची आवय बापायन आमचे शेजारी सामाऱ्यांनी आमचे शाळेंत कॉलेजींत इस्कॉलांत आनी आमच्या समाजांत ती आमकां दिल्या सगळी संवसारी जाणवाय जावन आसा पवित्र आत्म्या तुज्यांनी आमकां आत्मीक गिरेस्काय दिवपाक जाता तुज्यांनी आमचें मन बदलूंक एक नवी गिरेस्काय नवी उतरां नवी बुद्धी आमकां दिवपाक जाता नव्या तुज्यांनी आमच्यांनी करूंक जाता जेन्ना आमचें मन बदलूंक आमचे भितर एक नवी नॉलेज येतली नवी जाणवाय येतली नवें एक शिकप आमी रेकॉर्डिंग करतले तेन्ना आमचें जिवीत बदलतलें आमकां जेजू ह्या दोळ्यांनी दिश्टी पडटलो तो आमकां हात लावंक मेळटलो कित्याक आमचे भितर एक नवी जाणवाय येवंक जाय एक नवें शिकप येवपाक जाय आमचें जिवीत फकत हे जाणवायेन आतां बदलूंक जाता आनी पवित्र आत्म्याची जाणवायेन तें बदलूंक जाता देखून आमी पवित्र आत्म्याक वाखाणया दिन वाचया हालेलुया म्हणून ताची आमी स्तुती करूया थोडे ताळ्यान हालेलुया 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 महिमा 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 Power, have mercy on us, have mercy on us. You are the Lord of mercy, you are God of merciful, mercy on us. Give us a power, power and wisdom. Mogarista Jesu hoje te vi hoje te vi patya patkinica Mogarista Jesu hoje te vi hoje te vi hoje cáliz botón hoje cáliz botón aleluya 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 close your eyes
papare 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 समारितान वस्तुरीचे जीवित बदलले दुनिया साक्यवाचे जीवित तुवें बदलले स्वर्गीच्या बाप्पा दाविदाक तुवें बदललोय माझ्या बाप्पा तुवें ताणें रुदन केले बाप्पा आपले जीवित बदलले बाप्पा रासा गेलोय बाप्पा माझे जीवित बदलून वयता आजचे हांव एक रासा तुवें म्हाका मागणी दिल्या रायपणान तुज्या म्हाका भाग दिला त्या यात्रेक कोणाक तुवें म्हाका भाग दिला त्या प्रभाती कामाक तुवें म्हाका भाग दिला माझ्या बाप्पा papare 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 Yeshua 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 ताका आमी कमांड दिता ताका कसले सोदी करना देवाचे वर्षे घातला देवाच्या भुरग्यांक घातला मेळे वचप्यान कसलो सोदी करना ताच्या घराला ते भुरगीं आसतली बायल भुरगीं आसतली हे वेळार वस पवित्रात्म्याचो उत्सव आमी थंयसर मागता जेजू क्रिस्ताचे भौमणीक रगत दे बाबा बैलाचेर मागता power your power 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 your mercy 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 पवित्रात्म्या राशांदरिया रारारिया लालामा हेरिया लालाया लाला ओरिया लाला शियाला नोमिरिया लामा शिविरिया ला ओ राशिविरिया लामा शिविरिया लाला हेरा लामा शेरा मारिया लाला हेरिया लाला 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 सगळं हगळं हगळं पण दिनवास तुका एका देवाक दिता तुजेर आमी भात येता जायते पाणी आमी तुकाच मानचे बोलदे हे आनी ते मोठेन आमी सुस्वास दवरला आयचे रात्री आमी वखसणे मागता ह्या दिसांनी आमी कुमसार सारतेल्या समिया दुनिया आमच्या अंतस्करणांची चौकशी करून पवित्र आत्म्या तूं आमकां आदार दी जे सैतानान आमचे भितर ब्लॉक केला आमच्या आत्म्याची चौकशी जातली तेदना सगळी आमकां नवे नवे उदकेर जातले पवित्र आत्म्या अंतस्करणांची चौकशी करूंक आमकां आदार दी समारितान वस्तुनी बायच्या कांटार आयली तेन्ना तूं बायच्या कांटार आयलोय आतां म्हज्या जिविताच्या कांटार रावस्वरा हांव तुका विनवती करता तुजे लागीं मागता म्हाका बदल सर्वेस्वरा म्हजें मन बदल म्हजी जी बुद्धी आसा ती बदल आनी तुज्या पवित्र रक्तान तें काडून उडय आनी तुजी उतरां म्हजे भितर रिंगोय तुजी उतरां म्हजे भितर रोंप दे रोंप म्हजे भितर हांव बरें तें चिंतूंक पावतलो बरें तें उलोवंक पावतलो म्हजी कर्ण्यो बऱ्यो जातल्यो म्हजी उतरां बरी जातली आनी म्हजी डेस्टिनी बरी जातली Royal priesthood, oh come and praise Him, holy nation worship Jesus our Redeemer our Redeemer He's precious He's precious King of glory King of glory सगळी डोळे बंद करून हात वर काढून Hallelujah Hallelujah सैतान मरण पडटा Hallelujah सैतानाचो नाश जाता जीवितान मरण Hallelujah Come on brothers play nicely Hallelujah Hallelujah
कोण काळजांतल्यान पातकांची दूख दोत्तात आनी आपल्या लागीं कोताय आसा म्हूण आयज कबूल करता त्या आल्तार जावन आसा तो खुरीस जेजू खुर्सार मारला देखून ह्यातनीक जेन्ना मिसाचे बलिदानान भितर सरता तेन्ना तो इमाशीक मानपाक वयना पूण तो आल्ताराक मानपाक वयता कित्याक जेजून आपले आमच्या पातकांचें बलिदान एका खुर्साच्या लाकडाच्या आल्तारार केला देखून हो आल्तार जावन आसा तो खुरीस हे लाकूड जावन आसा ते खुरीस हे लाकडार सैतानाक ताणे खबर केला जेजू क्रिस्तान हे आल्तारा मुखार तुमच्या हात उदकी आसात हे आल्तारा मुखार पवित्र आत्मा तुमच्या काळजांनी तुमकां दिल्लो आसा हे आल्तारा मुखार पवित्र आत्मा तुमकां वाखाणी करूंक शिकयता कित्याक ह्या खुर्सार ताणे बलिदान केला आनी बलिदानाक तुमी वाखणटात हे रक्ताक तुमी वाखणटात ताच्या कश्टाक तुमी वाखणटात ताच्या घायाक तुमी वाखणटात आनी त्या घायाची वाखणणी करत सैतान खाला पडटलो कसली तरेन तो आसूं रागान तो आसूं प्राइड घेवन तो आसूं लास्ट घेवन तो आसूं ग्रीड ग्लटनी स्लट वरवीं तुमचे भितर आसा जाल्यार तुमचे वाखाणणी ताका तीर मारता हे सैतानाचेर भालो मारता आनी सगळे तरेच्या वायटांतलो तो तुमकां नितळ करता मरण आनी जिवीत तुजे जिबेचेर आसा अनेक फावटी व्हडल्या दोबाज्यान ह्या आल्तारार बलिदान दिल्ल्याची तूं वाखाणी कर म्हणून वाव ब्रदर आत्मा येवन तुमचेर वाजप्याचेर गायन कोतोल्यांचेर येवं दी from your heart. Change your mind and give glory to God. Change your way for the Lord. lead them brother Change your desires and thoughts. Lord, I am totally belong to you, O Lord. All glory to you, our living God. I am totally belong to you, O Lord. It's your blood that cleanses me. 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 Jesus, Jehovah, makan ditolol to go. Jehovah, makan ditolol to go. Jesus, Jehovah, makan ditolol to go. Jesus, Jehovah, makan ditolol to go. Jesus, Jagayani, Hauro Saralo. Jesus, Jagayani, Hauro
Shaddai, unidos Say that. Hallelujah. Sogle mogan. Hallelujah. सुई देवाचो आत्मा आसता तुई सुटका आसता सुई देवाचो आत्मा काम करता तुई पेकोणी आसता Praise the Lord. शिटली भाव भयणांक आसून कपेलांदाचेर आसात Hallelujah. एक पासून मनीस ना लिबोर काळजाचो ह्या वेळार पण तुमी तुमचें काळीज ह्या वेळार जेजूक भेटयल्लीं आसा तुमच्या मदेगात घमंड दिसती पडना आतां तरी बिलकुल प्रायड तुमच्या मदेगात दिसना कित्याक जी वाकाणी तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्या ती पवित्र आत्म्याची वाकाणी जावन आसा पवित्र आत्म्यान तें तुमकां शिकयलां जेजू कोण तो तुमकां शिकयता जेजू कसो मान दिवंक जाय तो पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता हे वेळार तुमकां बेजार येना पूण तुमकां आनीक जायती वाकाणी करूंक जायशी दिसता कित्याक असलो वेळ आयलो आतांच अकस्मात हो वेळ देवान आमकां फावो केलो स्वर्गार संत भक्त आज गोडवे थांबोन आसतना पवित्र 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 म्हूण देवाची वाकाणी गायतात थंयसर आनी जो हांव प्रकाशनेच्या पुस्तकांत सांगता जेन्ना हांवें दोळे वयर काडून पळयले तेन्ना म्हाका एक गोडगोड्या सारको तांचे वाकाणेचो स्वर्गार आवाज आयकूंक येतालो ती सगळी तांबडी न्हेसलोली आनी ताणें म्हणलें ही सगळी तांबडी कित्याक न्हेसल्यात कित्याक जेजू क्रिस्ताचे रक्तान ती स्वर्गार न्हेसोन आसात हे रगत तांकां नितळ करता हे रगत तांकां नवें करता हे नवें तांकां रगत तांकां एक नवो रूपकार तांचे भितर दिता आनी पोत्तून तो म्हणटा ती जेन्ना गायताली तेन्ना पावसा भाशेन उदक व्हांवतालें गोसगोशांनी पावस पडटालो आनी तो पवित्र आत्म्याचो पावस जावन आसलो जेन्ना यात्रीक मिसाचे पेटेंत आमचे ताळे तांचे सांगाताक एक करूया असलें कितें तुमी आतांच केलां हांगासर तुमच्या जिवेचेर जिवीत आसलें सर्गीचें जिवीत आसलें काळजान जें काळीज पवित्र आत्म्याचें शिवासन जावन आसा काळजान तो रावता एक घोडये भितर देवाचे उतराचे किरण तुज्या काळजान भितर फांकलें आनी तुझें काळीज देवाचें मंदीर श्वासन म्हूण तुवें मानून घेतलें तेन्ना तुजे भितरल्यो उदकाच्यो झऱ्यो फुटोन आयल्यो त्यो झऱ्यो तुज्या तोंडांतल्यान वाकाणेन दिसोन आयल्यो इतलो तूं तयार आसा आतां कित्याक आख्खें तोंड आनी काळीज तुज्या वाकाणेन भरलां Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah.